संसदेच्या शियाळी अधिवेशनात विरोधी वांगड्यांनी केल्ल्या बोवाळाक लागून दोनूय सभागृहाचे कामकाज दिसभरा खातीर स्थगीत जाले। लोकसभेत उद्योगपती गौतम अदानी हांचेर अमेरिकेत जाल्ल्या आरोपाची चर्चा, मणिपूर आनी संबला हांच्या परिस्थितीचेर भासाभास करची ह्या सारख्या मुद्द्यावेल्यान विरोधी वांगड्यांनी सभागृहात बोवाळ केलो। देशात बालविवाह मुक्त राष्ट्र करपा खातीर आयच्यान राष्ट्रीय मोहिमेक सुरवात जाली। केंद्रीय बायलां आनी भुरगे उदरगत मंत्री अन्नपूर्णा देवी हांच्या हस्तुकी ही कार्यावळ सुरू जाली। बालविवाह संदर्भात जागृताय घडोवन ही पद्दत बंद जावचे खातीर एका नव्या पोर्टलाचे लेगीत आयच्या कार्यावळीत लोकार्पण जालें। राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी पणजेत सुरू आशिल्ल्या 55व्या आंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सवात डिसेंबर डॉन ह्या ऐतिहासीक म्हायतीपटाचें वितरावण केलें। पणजेंतल्या मॅकेनस पॅलेस सभाघरांत ही कार्यावळ जाली। गोंयच्या सुटके झुजा विशयाचेर निर्मिल्ल्या ह्या म्हायतीपटाच्या प्रदर्शना वेळार मनरिजवण संस्थेचे उपाध्यक्ष आमदार डिलायरा लोबो, निर्माते आनी दिग्दर्शक हाजीर आशिल्ले। 55व्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवात काल मा काली ह्या चित्रपटाचे प्रदर्शन जालें। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या चित्रपटाचो आस्वाद घेतलो। विजय बालाकंठे हांणी दिग्दर्शीत केल्ल्या ह्या चित्रपटाची निर्मिती वंदना प्रसाद हांणी केल्या। पाकिस्तानात हिंदू लोकांचेर जावपी अन्याय आनी अत्याचार जाणून घेवपा खातीर हो चित्रपट सगळ्यांनी मुजरत पळोवचो अशी प्रतिक्रिया मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायली। भारतीय संविधानात 75 वर्सां पुराय जाल्ले खातीर दक्षिण गोंयच्या मडगांवांतल्या भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यालयात संविधान दिसाचे आयोजन केल्ले। ह्या कार्यावळीक थळावे आमदार दिगंबर कामत, एनआरआय कमिशनर नरेंद्र सावयकर, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकर आनी आदले राज्यसभा खासदार विनय तेंडुलकर हाजीर आशिल्ले। गोंयांत सुरू आशिल्ल्या कथीत सायबर गुन्यांवाच्या फाटभुंयेर गुन्हे विभागाचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी पत्रकार परिशद घेवन ह्या प्रकाराची म्हायती दिली। दक्षिण गोंयांत एक कॉल सेंटर सुरू आसा अशी म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत ताचेर चवकशी करून अदीक तपास सुरू केला। महायुतीतल्या तिनूय पक्षां भासाभास करून महाराष्ट्रात स्थिर सरकार गठीत जातले असो विश्वास भाजपा खासदार अशोक चव्हाण हांणी उक्तायला। संसद भवनात महाराष्ट्रातल्या राजकीय स्थितीविशीं खबराकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाक ते जाप दिताले। इटली हांगा सुरू आशिल्ल्या 8 वर्सां पिराय सकयल्या संवसारीक कॅडेट बुद्धीबळ सर्तींत भारताचो बुद्धीबळपटू दिवीथ रेड्डी हांणी भांगरा पदक मेळयलें। तांणी भारताच्याच सात्विक स्वैन हाचो पराभव करून जैतिवंत जालो। सात्विकाक रुप्या पदकाचें समाधान मानचें पडलें। भारतीय जनता पक्षाचे नेतृत्व जो निर्णय घेतले ताका आपलो पुराय तेंको आसतलो अशें महाराष्ट्राचे कार्यवाहू मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे हांणी सांगलें। आपल्याक मुखेलमंत्री पदाची हौस ना अशें लेगीत तांणी स्पश्ट केलें। गोंय राज्य सहकारी बँकेचे अध्यक्ष उल्हास फळदेसाय हांका अंदूचो बिझनेस एक्सलन्स अवॉर्ड फावो जाला। केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी तांकां हो पुरस्कार आयज भेटयलो।